Welcome to Goa News Now, friends. Today I am at Baina. It is very beautiful weather behind me. We are blessed with such a beautiful beach. Now let's come to the topic. आयचो जो टॉपिक आसा तो असले समाजाचो वर्ग आहा तेजे बद्दल आसा that consists of 80% of Goa's population. Can you believe 80% of Goa's population? तेंची जी एक मागणी आसा गेले 8 वर्सां म्हाका दिसता तेंची जी मागणी आसा ते बेश्टेच बायटिंग डस्ट इन गव्हर्मेंट फायल आनी मागणी कितें आसा दॅट दीस OBC अदर बॅकवर्ड क्लासेस वीच इन्क्लूड SC ST एन ऑल they have been demanding certain seats reservations in educational institutions आणि हे जे एक ते मागता ते 8 वर्सां जाली तेजे डिमांड पुराय जावना. सो आयज आमचे वांगडा आसा तेजे बाबतीन उलोवपाक OBCचे जे वास्को मुरगांव भागाचे जे अध्यक्ष आसा आनी दाबोली भागाचे जे अध्यक्ष आसा विनोद किल्लेकर बाब आनी नितीन चोपडेकर बाब हेंचेच कडेन जाणून घेया की जो प्रॉब्लेम आसा कितलो इम्पॉर्टंट प्रॉब्लेम जो सोल्युशन जो आहा तो कितलो इम्पॉर्टंट आसा. सो बिगीन विथ नितीन बाब येवकार तुमकां म्हाका एक बारीक हितून सांगा की जेन्ना आमी OBCचे उलयता OBC कोण आसूं OBC इज एन अदर बॅकवर्ड क्लासीस म्हणजे डिप्रायव्ड जाल्ले तांकां इंडिपेंडंट जाल्या नंतर म्हणून तांकां एक OBC रिजर्वेशन केल्लें. जाल्यार हांगासरल्या धाकटीची गोश्ट म्हणल्यार गोंया बद्दल सांगप म्हणल्यार 2007 एक नोटिफिकेशन येयल्लें आनी OBC कॉपी आसा ना ते नोटिफिकेशन कॉपी बी आसा. ओके उलयत राव या. हांव जाल्यार 2007 एक रिजर्वेशन येयलें फॉर ST 12% दिवचें म्हणून तांकां. इट इज इन PG पोस्ट ग्रॅज्युएशन मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजीन. जाल्यार तेजेर कांय जावंक ना. तेजे नंतर 2014 एक नोटिफिकेशन येयलें तेतून OBCकूय इन्क्लूड केलें आनी OBCक 27% दिवचें म्हणून. जाल्यार 27% OBCक जालें जाल्यार कितले जाले 12 to 13 सीट्स जाले आनी फॉर 12% फॉर ST जाल्यार तांकां 3 ते 4 जाले आनी SCक एक दिवपाचें म्हणून. जाल्यार 2014 जाल्या नंतर तशेंच उरलें तें. मागीर लेटस्ट आमचे भंडारी समाजाचो आमचो अशोक नायक तेंच्यांनी हायकोर्टान पेटिशन फायल केलें की हे नोटिफिकेशन 2007 14 दिले ते इम्प्लिमेंट कित्याक करूंक ना. ओके ते इम्प्लिमेंट करचे तेच्या खातीर तेंच्यांनी कोर्टान पेटिशन फायल केलें आनी जेन्ना कोर्टान पेटिशन फायल केल्या नंतर जेन्ना हियरिंग गेले तेन्ना एड्युकेट जर्नलान कितें सांगलें की 2021-22 आमी तांकां दितले म्हणून. आनी तेच्या नंतर ते तशेंच उरले पेटिशन हें जालें आनी तेच्या नंतर सेक्रेटरी ऑफ हेल्थान एक हें काडलें सर्कुलर काडलो आनी डिनाक धाडलो की बाबा 2021-22 हे 49 रिजर्वेशन सीट्स आहा ते OBC ST कडेन तांकां दिवच्यो म्हणून. काही कारणां खातीर कोणी तरी इंटरेस्टेड पार्टीन तेंच्यांनी एक पेटिशन फायल केलें ते सर्कुलरचेर येवन की बाबा हें अशें सारकें जायना म्हणून आनी ते कोर्टांतल्यान सेट असायड केलां. आतां कारण कित्याक जालें की 2007 केल्या नंतर त्याच्या मध्ये अमेंडमेंट येवंक ना. रूल्स रेग्युलेशन प्रोसेस फॉर एडमिशन ते करपाचें ते करूंक ना गव्हर्मेंटान. लॅप्स जालें गव्हर्मेंट खंय तरी कारणान लूपहोल्स आसता जाल्या खातीर. आनी तेच्या नंतर ती याद आनी ती हें करपाक आमच्या OBCच्या महासंघाच्या बाकीच्या लोकांनी सगळे जितले 19 कम्युनिटीज आसा तितून आमचे भंडारी येयले, तितून खारी येयले, तितून क्रिश्चन कम्युनिटीचे आहा, मागीर तितून तेली समाज येयलो, मागीर कुंभार समाज, बाकी वेरियस आनी SC आनी ST येयले भितर. एक रिप्रेझेंटेशन दिलें 2020 की बाबा हेचेर तूं मातशें लक्ष घालचें म्हणून चीफ मिनिस्टराक दिलें. तेच्या नंतर 2021 दिलें. आतां तो प्रोसेस जावन गेलो जाल्यार ते अजून पर्यंत तेचेर तेंच्यांनी कॅबिनेटान हाडून ते अमेंड करपाचें आसता, रूल्स फ्रेम करप आनी ते मागीर अप्रुवला दिवप. तेच्या नंतर ते आतां पळोवपाक लेटस्ट गेल्यार आयकपा येयला की आतां एडमिशनाचे रावंड जावपाचे आसा. नाव इट इज गोईंग टू बी इन सप्टेंबर. आतां कितें डिले जालें कित्या कारणान जाल्यार आमची एक मनांतल्यान एक हें आसा, इच्छा आसा आनी आमी एक कळकळीत विनंती आसा की हे OBCच्या लोकांक तुमी कित्याक डिप्रायव्ड करता. आतां OBCचे 49 रिजर्वेशन फॉर गोवा आनी ऑल इंडियातल्यान गोंयाक सुद्दां 49 येता. ऑल इंडियाचे रिजर्वेशन ST SC आनी बाकीचे OBCक मेळटा, वेल्यार गोंयच्या लोकांक मेळना. ते शॉकिंग न्यूज आसा. आनी ऑल ओवर इंडियन सगळ्यांक हे OBC लागू जाला आनी सगळ्यांक मेळटा रिजर्वेशन. आतां तेचे मॅट्रिक्सूय आसा. हे मॅट्रिक्स तुमकां दाखयता. हे पळय हेतून आतां सपोज बॉम्बेचे जाल्यार कितले कॉलेजीन आसा तेतून OBC खातीर पळया तुमी OBCक कितले सिट्स आहाय पळय, SC काय STक आसा. वेल्याज आमच्या गोंयान कित्याक ना. गोंयची संख्या
80% लोक आमी आसा म्हणटा आनी गोंयान कित्याक जायना एक वायट गोश्ट दिसता आमकां आनी मनाक दुखता आनी आमचे भुरगे आयज सपोज जाल्ले जाल्यार तुमी सपोज जाल्यार 2014 सपोज आता जाले ओबीसीचे जाल्यार 13 जर भुरगे जाल्ले वर्साक जाल्यार ते आयज कितले 108 भुरगे जावपाचे खंय तरी ते MD जावपाचे खंय तरी क्लिनींग घालपाचे लोकांक एम्प्लॉयमेंट जावपाचे लोकांक सर्वीस बरी आयज आमकां डेफिसीट आहा डॉक्टर कमी आसा आमच्या गोंयच्या लोकांक आमचे जर एवरेज काडली जाल्यार एक डॉक्टर कितल्या लोकांक पडटा ते इट गोज मोर दॅन 2000 अशें जाल्यार डॉक्टरांची गरज आसा आमकां आयज सिकनस वाडला जाल्यार डॉक्टर तयार जाता जाल्यार तुमी कित्याक तयार जावंक दिना ओबीसीच्या लोकांक तुमी पण कित्याक कारण कितें आसा वाय दे आर डिलिंग इट दीस इज अप टू द गव्हर्मेंट आमकां दिसना पण आमी कळकळीन आवाज करीता चीफ मिनिस्टरा कडेन आमची फायली पळय बाकी मिनिस्टरांक कॅबिनेटांक बी सगळ्यांक दिल्ले आसा हांव लोकल आतां सर आमचे संकल्प बाबा कडेन उलयलो संकल्प बाबान हावज फ्लोरान बरो आवाज केल्लो हांकां ओबीसीचे दिगंबर कामतीन ऑपोजिशन आसतना बाकी तेंच्यांनी बरो इशू घेतलो जाल्यार आयज ताका डिटेल धाडलेलें की बाबा चीफ मिनिस्टरा कडेन फायल पावल्या चीफ मिनिस्टराच्या कानान घाल मातशें समजय ताका की तूं कॅबिनेटान हे फ्रेम करप अमेंडमेंट करप आनी हेंचें काम जावन ओबीसीच्या लोकां खातीर आनी तेणी म्हाका प्रॉमीस केल्लें की फाल्यां आपूण सीएमा कडेन उलयता तशेंच आमी दाजी कडेन उलयले दाजीनूय सांगलें बारीक लोकांक काम जाता जाल्यार आमकां उमेद म्हणून आनी ताका दाजीक मागीर मनीशाक सांगूंक लायलें आनी तेंच्यांनी तांकां सांगलेलें तशें वेरियस MLA बाकीच्या लोकांक आमी मेळ्ळा की हे काम तुमी करून घेवचें आतां कित्याक करून घेना तें आमकां बारीक लोकांक कळना म्हणून आमी एक आवाज करता एक सिंपल कॅल्क्युलेशन पॉलिटिक्सान वोट बँक इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो हे ओबीसीचेच लोक आसतले न्ही वोटींग करपाकूय मोस्ट मेजॉरिटी ऑफ वोट्स आर बिलोंग टू द ओबीसी म्हणजे then how come this calculation is mismatching आय डोंट नो आनी इट इज सरप्रायझींग एक्चुअली तशें जावंक जायना बारीक लोकांक वयर काडपा खातीर हे सगळे रिजर्वेशनांनी केल्ले आसा आनी ते रिजर्वेशना खातीर आमी सगळे झगडटा आमी मुवमेंट करीत आसा पूण आतां ही गोश्ट पूण एक गोश्ट सांगता तुमकां साहेब अशेंच एक हायकोर्टान एक इशू जाल्लो आनी हायकोर्टान कोणाच्या अगेन्स्ट ऑर्डर दिल्ली पण त्याच्या अगेन्स्ट जाल्यार 48 अवर्सा भितर तेंच्यांनी कॅबिनेटान अप्रुवल हे केले आणि ते हायकोर्ट सेट करपा हेंच्यांनी एक न्यू हे अमेंडमेंट करून पास करून घेतले की तांकां एक मनशाक रिलीफ दिवपाक just for one person यू मस्ट बी नोईंग दॅट केस yeah आणि वेरेज आमच्या लोकांक आतां कितलीं वर्सां जाल्यां आमी धाडयता नॉक करता डोरार आमची जस्टीस आमकां ती रिजर्वेशन ऑल ओवर इंडियाक आमकां गोंयकारांक कित्याक ना गोंयकारांच्या भुरग्यांक कित्याक ना तेच्या खातीर आमी मागणी आसा आमची एक मुद्दम विवर्स तुमचे खातीर एक कॅल्क्युलेशन हाडटा जशें नितीन बाबान म्हणला 100+ भुरगे जर आयज डॉक्टर जाता आहले कितलेशे PG यू नो पोस्ट ग्रॅज्युएट सो आयज कितलेशे ब्रेक यू नो what would have we got is we would have got good educated class in the society हे खंय तरी आमकांच यूज जाता आहले पण कांय कारणां खातीर हांव नको तुमी पॉलिटिक्सान आसा विनोद बाब तुमकां म्हाका दिसता पॉलिटिक्स कमी पण सोशल वर्कान चड आसता आनी हे सोशल वर्कान तुमचे कडेन सद्या जे एक पोर्टफोलियो आसा ते ओबीसीचे एक तुमी मंडलान आसा सो दिल्ली गेल्ले न्ही सो वेर यू फावंड युअर सेल्फ गोवा बारीकशे स्टेट तुम्ही दिल्ली गेल्ले ओबीसी थंय कशें वातावरण आहलें गोवाचें कशें वातावरण आतां आमी पळोवपाक गेल्यार म्हणजे ओबीसीचो जो विशय आहा ओबीसी आतां शरद बाबान एक्सप्लेन केलेलें आसा हे कितें आमी दिल्ली गेल्ले ओबीसीचे रिजर्वेशना खातीर आमी गेल्ले आमचो अध्यक्ष मधू नायक आनी आमची टीम गेली दोतोर आमचो चोपडेकर आनी हांव गेल्लो सो आमी ते एक कार्यक्रमाक गेल्ले ओबीसीचे थंय महासभा आसली व्हडलो मेळावो आसलो थंय सगळे सबंद देशाचे लोक थंय येयल्ले ह्या कार्यक्रमाक जाल्यार कार्यक्रमान इशू कितें आसलें की आमी जे ओबीसी समाज जो सबंद भारतात एक प्रमुख विशय जावन आसा ह्या पॉलिटिक्से हांव पॉलिटिक्सीच्या माध्यमांतून उलयना पॉलिटिक्स इज सेपरेट कित्याक तो दुसऱ्या पॉलिटिक्सान आमी दुसऱ्या हितून पॉलिटिक्स विशय येना एज अ ओबीसी म्हूण म्हाका हक्क आहा सांगपाक की सरकारूय आमचो आहा की सरकारान हेचेर लक्ष मारून हें काम करून दिवपाचें आमकां कित्याक आमचे समज भुरगे समज खंय तरी डॉक्टर जाल्यार PG पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचे खंय तरी फायदो लाभ मेळटा जाल्यार समाजान ही बरी गजाल जावन आसा आनी हो जो समाज आहा ह्यो कोणा वांगडा फाटल्यान उबो रावलो न्हू ह्यो केन्ना बेमान जायना कित्याक ओबीसीची एक तर स्ट्रेट फॉरवर्ड झुकेगा नाही तो अशें म्हणटा पळय ते केन्ना सकयल बँड बाबा एक तर तुज्या वांगडा झुकेगा नाही साला अशें कित्याक सांग हे आमचे ओबीसी समाजाची एक स्पेशलिटी आहा जर सबंद देशात समज ओबीसीक ते प्राधान्य दिता आनी ही जी रिजर्वेशन तांकां मेळटा जाल्यार आमकां गोंयान कित्याक मेळना गोंयान धाकटो आहा 80% ऑफ पॉप्युलेशन आमचे सबंद गोंयचे आयज ओबीसी समाजांतले जालां सो खंय तरी सरकारान
आमचे रिस्पेक्टेड दोतोर बाब CM यांनी हेचेर लक्ष घालपाचो. तशेंच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयलो. आमचो आमदार दाबोले मतदारसंघाचो मोविन बाबा हे आमकां कॉपरेट करतले जर आमी सगळे मेळोन कित्याक तितून हांव तेजे कडेन विशय ह्यो चर्चेर हाडूना. कितें मधुबाब मेळोंक सोदता तेका, सो ह्यो विशय तेजे कानार घालून हेचेर आमी पूण तेजो जेन्ना आमी आहा तेचो OBC समाजान सगळ्यांक तो घेवन चलता, तेजी स्पेशलिटी आहा, तो आमकां ना म्हणचो ना हितून म्हाका इतली खात्री आहा. एक मुद्दम तुमकां व्ह्युअर्स खबर आसतले की ना, हे जे मुद्दो आसा तेज्या खातीर आयज टू सायड्स ऑफ वन कॉयन आनी टू कॉयन हांव नको, पण यू कॅन अंडरस्टँड दॅट ही इज फ्रॉम काँग्रेस आनी ही इज फ्रॉम BJP. दोन्ही बरोबर एक मंचार फक्त एक इशू घेवन आयिल्लो आसा, दॅट OBC रिजर्वेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो मुद्दम हे कित्याक तुमचे फुड्यान एग्जाम्पल दिले, सो अंडरस्टँड that ye politics aside asa, these people are standing here just to represent, they are representing their association, आणि जो association asa ते 80% of Goa's population, voter population as well as other population. So कितलो मोठो इम्पॉर्टंट असे तुमचे जस्ट फॉर व्ह्युअर्स लोकांक खबर नासतले तुमचे समाजा भितर असे नामनीचे थोडे नाव मातसो व्ह्युअर्साकूय सांगा, सो दॅट पीपल वील अंडरस्टँड की हू ऑल हॅव रीच टू वॉट लेवल. टॉप एज्युकेशन लेवलाचेर म्हणटा हय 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 आमचे हिस्ट्री काडली जाल्यार खुबशे लोक जस्ट टू जालेले. नेम फ्यू. या आतांच हांगासूनच लेवलाचेर गेले जाल्यार आमचे ते संकल्प बामणकर आमचे समाज OBC कम्युनिटीसून पडटा. कितले MLA ह्या OBCचे? आतां लास्ट हितून आहले ते मोर दॅन 17 आहले. आतां कमीत कमी 7-8 जाणां आसा आमचे MLA आसा. आणि सगळ्यांक बरी गजाल म्हणजे आमचे देशाचे पंतप्रधान हे OBC समाजातले. ही बरी सगळ्यांक बरी गजाल आहा. नरेंद्र मोदीजी हे OBC समाजासून येता. सो आनी हेच्यान बरी गजाल आनी कितें आहा. सो हेचेर एक दिग्गज समज लिडर ह्या OBC समाजान आहा जाल्यार गोंयान फाडले पिछाडलो गेलो कित्याक वता हेचेर क्वेश्चन मार्क येता. सो हेचेर मुख्यमंत्र्यान आनी इतर कॅबिनेटान हेचेर डिसिजन घेवचें आनी रिजर्वेशनाचो कितें आहा तो आमकां न्याय दिवचो अशी इतली विनवणी आनी एक विनवणी रिक्वेस्ट कडकडीत ही विनंती. कळकळीची विनंती. पण हे विनंती जातले कित्याक म्हाका दिसता 8 वर्सां कमी टायम ना विनोबाब पॉलिटिक्सान. आतां तुमी थोडे दोन वर्सां जाले आसतले यू आर एक्टीव इन पॉलिटिक्स, सोशल वर्कान खूब पयलींसून हे मागणी कितली वर्सां जाली. एक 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 टायम आसता, एक टायम फ्रेम आसता. इतलो टायम घेवप दिसता तुका बरी गजाल? पळय आतां हांव आतां येवन हे OBC महासंघान म्हाका दिसता एक 2 वर्सां जातलीं. हेच्या पयलीं आमचो मधुबाब म्हाका दिसता तो फायट करीत आहा, तो भरपूर कामां करता OBC समाजा खातीर कितें न्याय मेळपा खातीर. आनी तो धांवपळ तेजी चालू आसता, केन्ना दिल्ली वच आनी खंय मिनिस्टराच्या दारां हे तेजी आमी अपडेट डेली पळयता. सो तेका तो म्हणटा कितें फाल्यां तुका चेडूं आहा म्हाका. सो हे OBC समाजा नात्यान तूं भंडारी समाज ओके OBC येता फायनली वी आर OBC समाज. सो खंय तरी तुज्या चेडवाकूय फाल्यां कितें तरी करपा जाय पोस्ट ग्रॅज्युएट डॉक्टर, जाल्यार तुकाय खंय तरी हेचो लाभ जावंक जाय काय नाका. म्हणून आपूण झगडटा तुका मनान पटलें जाल्यार पटलें म्हणटा तो. सो खंय तरी हांवूय चिंतलो की आमकांय बाबा चेडूं आहा, सो फाल्यां तेकाय शिक्षणाक खंय तरी मदत जावची म्हणून आमी हेचेर म्हाका तेजे तत्व पटली, म्हाका तेजे विचार पडले. सो आमी मुवमेंटाक लागले खंय तरी हे करपाक डिफरन्शिएट करपाक न्हू की तूं काँग्रेस आमी हे काँग्रेस आनी BJPचो प्रश्न येना, ह्यो OBCचो प्रश्न येता. हेतून 19 कास्ट येता. आतां शरद भाईन नांव तुमकां सांगलें आसतलें कास्टाचें. ते कास्टांक घेवन फुडें वचप ह्यो प्रश्न मोठो आसता. ते प्रश्नाचेर सुटो काडपाक तितलेच हे जे ऑथॉरिटीज आहा हेंची तितलेच डिसिजन आसता की हे बाबा प्रश्न सुटावो करचो. हे ॲक्च्युली पॉलिटिक्स न्हू म्हणून आमी फक्त एकूच प्रश्न विचारलेले कितले आमदार हा पार्टीचे विचारून आसले. तुम्ही म्हणल्यार 7 आमदार आसा. सो बरी गजाल आहा. तुमी इलेक्शनाच्या टायमार शरद बाब केन्ना अशें जालें की तुमी पॉलिटिशियन जो पॉलिटिकल पार्टी तेंचे फुड्यान हो प्रश्न मांडले की बाबा आमचे हे रिजर्वेशनाचें काम करा, ना जाल्यार आमी हे मेमोरंडम पॉलिटिकल पार्टीक आमी दिल्ले, सबमीट केल्ले सेपरेटली. आनी हेजे OBCचो हांव सावथ गोवाचो काँग्रेस रिप्रेझेंटेंट आसल्या कारणान हांवें जेन्ना ते आमचे मॅनिफेस्टो तयार करतना हांवें ही प्रपोजल मांडलेली, आमकां अशें जावंक जाय अशें केल्लें आमी प्रपोजल दिल्ली. पण पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना जातात जेन्ना ते सगळे बारीक बारीक गोश्टी तांकां दिसता हे फाटी असायड दवरता. पण एक्चुली हो मुद्दो तेंच्यांनी घेवंक जाय आसलो सगळ्यांनी. आमची एक रिक्वेस्ट आसा लोकांक, OBCचे लोक आनी आमचे समाजाचे लोक आसा सगळे मेळून आमी थंड सादे लोक मिडल क्लास लोक म्हणटा, पण देवाच्या कार्यान आमी खुबशे फुडें पावल्ले आसा. एज्युकेशनल लेवल जावं आनी पॉलिटिकल लेवलाचे बाकीचे बिझनेस लेवल आमचे खूब उच्च तराचे लोक पावल्या. ह्या लोकांक समाजाक सुदारणा करपा खातीर हे सगळे रिजर्वेशन येयल्या. म्हणून हांव आमच्या OBCच्या ST SCच्या लोकांक
मागता तुमकां कळकळीची विनंती करता. आयज नवीन बाईक आमी पळयलो खुबशे इश्यू घेता तो आनी लोकांचे इश्यू सॉल्व करपाक खुबशी ट्राय करता. तसो म्हूण आमी दिसलें की हो इश्यू तुमचे कडेन मांडचो आनी तुमी हेचेर लोकांक बरी मॅसेज दितले. खरेखर आमकांय दिसलें की हे तुमचो जो इश्यू आसा इम्पॉर्टंट आसा. थँक्यू देव बरें करूं. जाल्यार हांव लोकां कडेन मागता की आमी शिगम्याक कशे वत्सय करता, एक आमी सगळे एकठांय जाता, तशें तुमी सगळे एकठांय जाया. तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लिडरां कडेन वचा, MLA कडेन वचा, मागीर तो कोणूय असो, आनी जो हो विशय तो तुमी तांकां सांगा की ह्या फावटी ह्या कॅबिनेटान येवपाक जाय, अमेंड जावंक जाय. आमचे 21-22 आतां जे एडमिशन जातले ते आमच्या लोकांक रिजर्वेशन दिवंक जाय. जाल्यार तो रावंड ऑफ एडमिशन स्टार्ट जालो जाल्यार मागीर परत भायर वयर काडटले. जशें पंचायत OBC खातीर कसो बोळ जाल्लो, पण लोकांच्या आशिर्वादान आनी सगळ्यांनी मुवमेंट केलो म्हणटा तांकां पंचायत रिजर्वेशन मेळ्ळें. ना जाल्यार OBC आनी फाटीं वचपाची. जाल्यार एटलिस्ट ह्या वर्साक तरी आमकां दिवचो अशी आमची तर मागणी आसा. हय, सो तुमी व्ह्युअर्स चिंतता आसतले की आमी हे सडनली OBCचो कसो टॉपीक हाडला. सो हो टॉपीक हाडपाचो कारणूच हो आहा की थोड्या दिसांनी हे जे एडमिशन सुरवात जातले. सो इफ दे मिस द ट्रेन दे मिस इट फॉर 1 इयर. सो तेजेच खातीर आयज मुद्दम आमी हे स्पेशली आमचे जे लिडर्स आसा, नाव दे आर नॉट स्टँडींग हेअर एज अ पॉलिटिकल लिडर, दे आर स्टँडींग हेअर एज OBC लिडर. आनी तुमकां मान्य आसा जे म्हणटा की सगळ्यांनी आतां फुडें येवपाक जाय, तुमच्या समाजाक तुमी अपील करपाक सोदता अशें. सारकें एब्सोल्युटली ट्रू. तो सांगल्या पळय तेणी ते सगळे वेवस्थीतपणे सगळ्यांनी एकठांय येवपाची गरज आहा. कित्याक आमच्या हक्काक आमकां खंय तरी उलोवपाचो हक तितलोच आहा. उलोवपाक शकता तूं डायरेक्ट. कित्याक आमकां रिजर्वेशन हें इम्पॉर्टंट आहा. कित्याक फ्युचर भुरग्यांचो आसा आनी आतां कित्याक फ्युचर इज इम्पॉर्टंट. आतां फुडें शिक्षणाक जर आतां फाल्यांचो समज टायम मिस जालो जाल्यार परतून 1 वर्स राव. सो आयज लायफाचें खबर ना फाल्यां कितें जातलें तें. सो आयचे आयज कितें करपाक हें आमकां पडलेलें आसा. सो हेचेर खंय तरी सगळे लोकांकूय सांगता की हेचे सिरियस इश्यू जावन आसा ह्यो. कित्याक आमकां खंय तरी रिजर्वेशन मेळचें हेच्या खातीर आमी झगडत आसता आनी आमचो मधू बाब हो केन्ना प्रश्न काडीत आसता. आमी तरी आतां कित्याक आमकांय कळोन येयला की आमकांय फुडें आमकां चेडवाकूय कितें फुडें एड्युकेशना खातीर हे केन्ना गरज पडटली तेन्ना ह्यो जो एमेंड आतां रूल समज काडलो एमेंड जालो जाल्यार आमच्या खंय तरी चेडवाकूय हेचो फायदो जावंक शकता. जाल्यार इतर कोण ल्हान माणुकली भुरगीं आतां फुडें वाडटलीं तांकां ह्यो फायदो जातलो. तेच्या खातीर आमकां एकत्र येवपाची गरज आहा. आनी सपोज एक एग्जाम्पल दिता, फ्युचरिस्टीक हेंच मागणी सपोज हेंय फाटी जायना, एक अनरेस्ट आसतलें तुमचे OBC समाजा भितर की हे फाटी करूं ना म्हणून. डिमॉरलायज जातले भुरगे एज्युकेशनाक. तांकां दिसतलें कितें आमी अशें डिप्रायव्ड ऑफ दीस फेसिलिटी आसतना दिना, आसून आमकां मेळना. एक वायट मॅसेज वयतली. एक आनी कर्ज शूड नॉट बी गूड फॉर. आतां जे वायब्रेशन तयार जाला आयज गव्हर्मेंट बरो आसा, बरें काम करता म्हणटा, जाल्यार आमची एक रिक्वेस्ट आसा की बाबा हें बरें काम आसा करा. तुमकां ब्लेसिंग मेळटली, लोकांची ब्लेसिंग मेळटली. खंय तरी भुरग्यांचे फ्युचर जातले, विजन तयार जातले. तुमी तांकां ते डिप्रायव केल्यार ते डिमॉरलायज जातले. ते खंय तरी ते फाटीं उरतले. समाजाक फाटीं काडून तुमी फुडें वचून कितें फायदो जातलो तुमकां? सगळ्यांक हातीन हात घेवन चलोवपा सारकी तुमकां निवडून हाडल्या लोकांनी, तुमकां मेजॉरिटी दिला. तुमी करता आमी मानता, पण एटलिस्ट OBC खातीर आमच्या समाजा खातीर करा. आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस कांय ना हितून. हो आमच्या BJPच्या लोकांनी तुमकां सपोर्ट केला, बाकीच्या लोकांनी सपोर्ट केला, काँग्रेसीचे सपोर्ट केला. इरिस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिकल स्टेटस वी आर टुगेदर फॉर द जस्टीस फॉर OBC. आनी आतां 8 आमदार काँग्रेसीचे BJPन गेले. सो सगळेच BJP कशेंच आहा वातावरण. सो जावचें अशें आमचीय मागणी आसा. आनी इट इज रियली व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. इफ हे जे आतां जायना जाल्यार 1 वर्स, जस्ट इमॅजीन 1 इयर ऑफ दोज इन्स्पायरींग स्टुडंट्स वील बी वेस्टेड. आनी हे जावचें न्हू म्हणून आमची विनंती आसा, जे हे समाज आसा, इफ दे हॅव बीन रिप्रेझेंटींग अगेन एंड अगेन, टायम एंड अगेन तुमी रिप्रेझेंटेशन दितात. आनी हो मुद्दम तुमकां एक बिफोर आय वायंड अप एक नोटिफिकेशनाचो कॉपी दाखयता, सो दॅट people should know that this is the notification copy which clearly says everything very very clearly. So खंय तरी जेन्ना लोक म्हणटा की बाकीचे हेर कडेन दुसरे स्टेटीन जर इतले सगळे OBC खातीर आसा रिजर्वेशन जालें, गोंयान कित्याक ना? गोंय एक ल्हान इट्स व्हेरी स्मॉल गोवा. यू कॅन मेक एंड ब्रेक एनीथींग इजिली. सो हें तरी बारीकशें गजाल बेगीन जावचें, हें सगळ्यांची मागणी आसा. Goa News now also wants to make a special request on behalf of this 80% of population that those who are on the chairs, please listen to their grievances. खंय तरी खरेंच खर हे भुरग्याचे भविश्याचो प्रश्न आसा. हे प्रश्नाक आनी don't put a stamp so that they go out. They have to get admission.
खुबशे भुरगे आहा आनी म्हाजे खुबशे ओबीसीचेच फ्रेंड आसा आनी आय नो हाव दे प्रॉस्पर तेंची यू नो दे हॅव रियली गुड मेंटॅलिटी तेंचें शिक्षण बरें आसा and they can achieve, they are achieving. So with that message, एक लास्ट तुमचो मेसेज कितें समाजा बाबतीन दिवपा सोदता आनी पॉलिटिशनाक एक कितें जर तुमी सांगपा सोदता. माझं हे लास्ट एक मेसेज म्हणजे कितें आहा एज अ पॉलिटिशियन आतां पॉलिटिशियन सोडून दी एज अ ओबीसी एक दाबोले मतदारसंघाचो ओबीसी नागरीक सो एकूच रिक्वेस्ट करूंक सोदता आमचे ऑनरेबल CM दोतोर प्रमोद सावंत बाबा की आनी आमचे दाबोले मतदार प्रोटोकॉल फॉलो करूंक वचपाक दाबोले मतदारसंघाचो आमदार आमकां लागता सो तेज्या हितून बाय प्रोटोकॉल आमचो प्रश्न आहा तो जो ओबीसीचो रिजर्वेशन हेचेर खंय तरी लक्ष घालपाची गरज आसा आनी हेचेर आमकां रिजर्वेशन मेळटलें हेची आशा हांव बाळगिता. हे नवरात्रीचे हे नवरत्न चालू आहा ते हे नवरात्रीचे हितून बरो आमकां एक शब्द माननीय मुख्यमंत्र्या कडसून मेळटलो हेची आशा बाळगता आनी बरें फुडें काम जातलें दसऱ्याक. सो हे दसरो आमी ओबीसीचो रिजर्वेशनाच्या बरे गोड उतरां आयकून आमी दसरो सादर करतलो हेतून म्हाजी अपेक्षा आहा. जय अंबे जय महाकाली. तुमचे लास्ट स्टेटमेंट. लास्ट स्टेटमेंट म्हणजे खूब वर्सां जालीं लोकांक तुमी डिप्रायड केलें पण आतां दिवया की तुमचीच भुरगीं समजा तुमी आनी एक बरी मॅसेज दिया सगळ्यांक ऑल ओवर इंडियाक वयतली मागीर तशी गोंयान लोक खूश जातले आनंद जातले आनी सगळें मेळोन आयज तुमी हेजेरूच या तुमचे कडेन सगळे नंबर खूब आसा आयज तुमकां ऑपोजिशन कोण ना जाल्यार तुमी एक बरें मन चिंतून आयच्या एक दिसान एक 2 दिसां भितर ते करून बाकीचे ते रावंड ऑफ एडमिशन PGक आसतलो तो दवरून अमेंडमेंट पास करून कॅबिनेटान अप्रूव करून ते म्हाका दिसता अप्रूव करचे आनी हांकां जस्टीस दिवचे भुरग्यांक लाभ दिवचे एज्युकेशना खातीर तांकां प्रॉस्पर करचे जेन्ना ते प्रॉस्पर जातले तेन्ना आमचें गोंय प्रॉस्पर जातलें आमच्या लोकांचें हेल्थ प्रॉस्पर जातलें आनी आमी सगळे हॅप्पी उरतले जशें म्हटल्या प्रमाणे आयज नवरात्रीचो दीस आतां आयज कत्यायनी दीस म्हणटा तेका म्हणटा ती शी स्टँडींग विथ स्वोर्ड म्हणजे ती वायट कितें विसरपाचें त्रिशूल वायट कितें तें विसरप आनी बरें कितें करचें लोकांक एक मॅसेज दिवपाक सोदता की जशें तुमी शिगम्याक रोमटामेळ तयार करता आनी कितें म्हणटात ते आमी उत्सव वत्सय तशें तुमी जस्टीस मागता करून रोमटामेळ तयार करचे आनी तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी MLA कडेन मिनिस्टरा कडेन वा CM कडेन रिक्वेस्ट करची की बाबा आमकां जस्टीस दिवची म्हण तुवें आनी म्हाका खात्री आसा आमचो चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा प्रमोद आमकां जस्टीस दितलो म्हणून आनी तेजे कडेन नम्र विनंती तशीच आमच्या MLA कडेन हांव रिक्वेस्ट करता मनांतल्यान पांयां पडटा तांकां की तुमी हे आयच्या लोकांक आमच्या भुरग्यांक खातीर जस्टीस दिवपाक तुमी मातशी तरी कळवळ करची. थँक्यू व्हेरी मच नितीन बाब. थँक्यू व्हेरी मच विनोद बाब. खरेखर तुम्ही तुमचे मनांसून उलयले. आमी अपेक्षा धरता जी सरकारान यांची जी मागणी आसा बेगीन से बेगीन पुराय करचे. थँक्यू व्हेरी मच. कीप वॉचिंग गोवा न्यूज नाव.